हाय माय यूट्यूब फॅमिली, केश आहे तुम सगळीं सजमवता तुम सगळीं बरी आहाय न्हू. आणि आमी आहाय बरी. आयज आमी करिला कोताय प्रॉन्स स्टाफ करिला. तर हांवें चोय प्रॉन्स घेयल्याय, ती बरी कोण धुयल्याय आनी तेंचे वयर काबर काडा साफ केल्याय. एक टोमाट घेयला, 3 पियाव घेयल्याय, रेचाद मसाला घेयला. हे ऑलरेडी हांवें घायलो आहा रेचाद मसालाचे. आनी ते मीठ घेयलो आहा आनी ते 1/2 किलो करिला घेयल्याय. आतां ही सुंगटां मोठी आहाय न्हू, ताका लागून धाकटे कुडके कोता. ते हांव फ्राय कोतोलें पयलें. ओके, जाली आनी आतां ताका मीठ लायता. आतां पियाव कातोता. पियाव न्हू बारीक कातोता. तुमी रेसिपी ट्राय कोरया. करिला बरी डायबिटी बी जाय जां करिला म्हळ्यार खावपाक आस्तीक कोताय, कोडू लागताय न्हू म्हणटाय. तुमी एक पाट ट्राय करून चोयाय. पयलीं म्हाकाय न्हू कोडू लागतालें, हांवें खावपा बरें दिसनासलें. मागीर एक पाट केली तेशी मागीर बरी जाली सुंगटां बी घान, टेस्टी जाली सारकी. तेदोच आतां कोण खाताय करिला. एकदम हें कोताय करिला खावपा म्हळ्यार कास्तीक. बारीक कातोता फोंड मारपा तो पिया. जालो आनी आतां हेचे टोमाट कातोता. तेंय बारीकू कातोता, कुडकी कोता. आमी आतां टोमाटूय कातून जालें आनी आतां हांवें करिला घेयल्याय न्हू, ती सोलिता. पयलो हांव मुखावेल पाट मातशें कट कोता आनी फाटलो पाट कट कोता. आनी तांकां हें आहा न्हू तें सोलून काडटाचें. तुमकां जाय जाल्यार सोल्याय नाजाल्यार सोलनासतनाय बी करूं जाता. हें काणा आसतनाय करूं जाता जाय जाल्यार तुमकां तशेंच. डायबिटी बी बरी हें कोडू खायलें जाल्यार. एक सोलिल्लें आनी आतां दुसरें सोलिता. आतां तांकां मोदें अशें कट घालता. रेचाद मसाला, रेचाद बांगडे कितको कोताय तेशें कोन्न. आनी तितूनूय बियो आहाय त्यो काटा. मसाला मागीर तितून भरूंक जाय न्हू, ताका लागून. सोलून आनी आतां तांकां मीठ लायता आनी काशीक कित्याक कोडसान मातशें वोसों जाय म्हूण. आनी मातशें को तांकां दवरता हांव. मीठ लायल्यार मातशें कोडू आहा न्हू तें वयता. हाफ एन आवर अशें दवरतलें. बरें करून घासूंक जाय तें मीठ. आनी तुमकां जाय जाल्यार उकोण जाल्यार उकोणूय ती उकोणूय बी अशें उदक भायर घालपा जाता. कोडसाण नाका जाल्यार
आनी ओद्दां जर कोरसाण जाय जाल्यार तशें करून फ्राय करून खावपा आतां मीठ बी कांय लायना आसता इसको मीठ लायले म्हणटकीर उदक आपूण भायर सरता गॅसाची कायल दवरली ती गरम जाली आनी तितून हांव थोडेंशें तेल घातां आनी ती सुंगटां मातशें फ्राय करून काडटा पयलीं फुल बरें करून फ्राय करता भाजोली ती आतां एक प्लेटीन काडटा आतां ती सुंगटां भाजलो न्हू ती कायल्यान धुयलो ना तितूंकू आतां तो पियाव फ्राय करता कित्याक मागीर ती सुंगटां पोत्तून तितून घालपा जाय म्हाका सुंगटां चिली फ्राय करताय न्हू तशें करून करपा ती स्टार्ट करपा तें पियाव भाजलो आनी आतां हांव तितून टोमाट घालता फ्राय करता तेंय बरें करून भाजयता टोमाट आनी पियाव भाजलो आनी आतां ती सुंगटां फ्राय केलो न्हू ती पयलीं ती मिक्स करता तितून ती सुंगटां घालून जालीं अशें फ्राय केलें तांकां हें आनी तितून आतां रेचाद मसाला घालता रेचाद मसाला हांवें तुमकां आतां मसाला काटासान दाखोवं ना कितें कितें घाताय तें कित्याक आमगे ऑलरेडी रेसिपी घायलो आहा तुमकां हितून वचून चोय यूट्यूब चॅनलान आनी मागीर मातशें शिजोल म्हणटकूच टेस्ट करून चोवपा जाय आं कितें जाय तें मीठ जाय साकर जाय बी जाल्यार आतां रेचाद मसाला घालून मातशें शिजयता मसाला बी घालून सुंगटां जालीं रेडी आनी आतां गॅसी फ्लेम बंद करता आतां हें मिक्सिंग केलो तें सगळें सुंगटां बिंगटां घाल रेचाद मसाला बी ते आतां एक बावला काडा आनी हेचें करिला हें मीठ लायन दवरलो न्हू तें परतून हांवें बरें करून धुयलां आनी आतां तें करिला हांव तितून भरता अशें कुल्यार घेवन बरें करून भरूंक जाय तें आं भितर घालपा जाय बरें खावपाकूय बरी लागता ती कडू लागना आं तुमी ट्राय करा ही रेसिपी जाली मुगे करिला ते मसाला बंद जालो आनी आतां ही फ्राय करूं वयता आतां तेल जाली गरम आनी आतां तें फ्राय करून दवरता स्लो फ्लेमीचेर दवरता फ्राय करता आतां कायल धुयलो ना आतां ते सेम कायली
तेल घातात मसाला केलो न्हू तितून आतां तेल घाता तेची कांय न्ही तें तेल मातशें गरम कोता सो आतां म्हगेली करीला जाली रेडी फ्राय करून आनी आतां गॅसी फ्लेम बंद कोता आनी तांकां प्लेटीन काडटा आतां म्हगे करीला जाली रेडी स्टाफ करून प्रॉन्स स्टाफ करीला आनी आतां हांव ती तुमकां खायन दाखयता कातूता कितें जालें तें सांगता ती बरी जाली सॉफ्ट आतां दाखयता बरी जाले कोडू बी कांय लागनाय तुमी ट्राय कराय रेसिपी खावपा बरी लागताय आनी जेवणाक तेज्या बरी लागतली खावपाक जेवपाक जेय म्हणटली सारकी आनी ही रेसिपी तर तुमकां लायक जाली जाल्यार लायक करे शेअर करे आनी सबस्क्रायब करपा विसरो नाकाय फॉर वॉचिंग गाइस आनी वीडियो लायक जाली जाल्यार लायक करपा विसरो नाकाय फ्रेंड्सां बरोबर शेअर करे आनी न्यू आहाय ती सबस्क्रायब कराय